Like, subscribe, and get notified. There are four major mistakes the police made in visiting the house of late advocate Jayant Prabhu. Why did the police visit the house of advocate Jayant without an arrest warrant? Why did they go to his house when the case was filed under section 41 of CRPC? Why did the police go to his house at 10:15 p.m. ignoring the WhatsApp message sent by advocate Jayant to Lady PSI Anushka at 6:15 p.m. that his elder son Pritesh was not at home? Why did the police go to his house without permission from higher authorities? Late advocate Jayant has clearly blamed Lady PSI Anushka in his suicide note for being extremely rude to him. आम्ही आज सांजे 4 सुमार सगळे एडवोकेट्स एकठांय जावन मडगांव पुलीस स्टेशनार आयिल्ले. आमी SP पयलीं मेळपाक आयले. SP ना लिवेर आसून मेळटकीर आमी हांगा DYSPक मेळ्ळे. DYSPन आमकां फुल्ली कॉपरेट केलें. आमचो डिमांड इतलोच आशिल्लो की आमचो एक सिनियर कलीग आशिल्लो एडवोकेट जयंत प्रभू आनी ताजो सुसायड आशिल्लो पळय तो एबॅटमेंट टू कमीट सुसायड म्हणून रेजिस्टर करतो असो म्हणून आमी एक कंप्लेन दिली. म्हणजे ताची चल्यान कंप्लेन दिली. ती रेजिस्टर जाली नाशिल्ली. ती रेजिस्टर करची आनी जे पळय कोण ऑफिसर्स ह्या खातीर रिस्पॉन्सिबल आसा तांचेर FIR रेजिस्टर करचो अशें आमचो डिमांड आशिल्लो. तो आमी बरे वेळ रावन आमकां पुलिसा कडल्यान कॉपरेशन मेळ्ळें आनी आतां आमकां 100% हें मेळ्ळां, कन्फर्मेशन मेळ्ळां की ऑफेन्स रेजिस्टर जालो म्हणून. कोणाचेर जाला म्हणून आमी लेडी PSI अनुष्का परब आनी 4 कॉन्स्टेबल्स हांचेर सद्याक ऑफेन्स रेजिस्टर जाला. जे दोतोराच्या घरा कडेन गेल्ले रातची 10:15 वर राती आनी ताचे दुसरे दिसाक ताणें डायिंग डिक्लेरेशन करून नोट बरयला, एक सुसायड नोट बरोवन ताणें सुसायड केलें. त्या प्रमाणे त्या मनशाचेर ऑफेन्स कायदो कितें सांगता कितलो टायम मेळ्ळ्यार तुज्यान वचूंक जाता घरा कडेन एक्टिव्ह जाता? कायदो सांगता की बिफोर सनसेट आनी आफ्टर सनरायज ह्या मदली टायमार घरा कडेन वचून इन्वेस्टिगेशन करपाक मेळटा. नाजाल्यार ती प्रॉपर परमिशन वचची पडटा. सो हांगा परमिशन नासतना आनीक हांगा आमचो एकूच मेन इश्यू आशिल्लो असो की जाल्लें कितें की आमी म्हळ्यार ताची फॅमिली मेंबर्सांनी दोतोराच्या तांकां कळयिल्लें की तो पळय भुरगो आसा ताका ते सोदपाक घरा कडेन गेल्ले की तो IPHB एडमीट आसा, तो घरा कडेन ना. आनी हो क्लियर कट WhatsApp मेसेज दोतोरा मोबायला वयल्यान त्या रिक्वायर्ड ऑफिसर पळय आसा PSI आसा ताचे मोबायलाचेर येता. सो तें जातकीर ही 2:15 सुमार मेसेज वचून सुद्दां 10:30 सुमार ती ताच्या घरा कडेन गेली. ह्या खातीर दुसरे दीस ऑफेन्स. ताका लागून ताणें सुसायड केली अशें म्हणून दोतोरान डायरेक्ट आपल्या सुसायड नोटाक बरोवन दवरला. हो सुसायड नोट कंप्लेन पळय आसा ताका एनेक्स्चर म्हणून दिल्लो आसा. आमी 24 तारखेर एक ऑफेन्स रेजिस्टर केल्लो. एकट्यान कंप्लेन दिली लेडीन की आपल्याक एकटो आपल्याचो कलीग आपल्याक सतायता आनी आपल्या फाटल्यान येता, आपल्या मेसेजी धाडटा. आमी ऑफेन्स रेजिस्टर केल्ली. तेजें इन्वेस्टिगेशन चालू आसलें. तेन्ना आमी त्या इन्वेस्टिगेशन करता आसतना आमची लेडी PSI इन्वेस्टिगेशन करताले तेन्ना ड्युरींग द कोर्स ऑफ इन्वेस्टिगेशनाक तें गेल्लें तेन्ना तेणी तेंच्या कोण एकट्या त्या एक्युजाच्या बापायन हें केलें की दुसरे दिसा ताणें सुसायड केली. ती म्हणटा की पुलिसान सतायलें म्हणून ताणें हें केली तर सुसायडान नोट दवरलो. आमी सद्याक केस रेजिस्टर केली आसा आनी आमी इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. कितें आसता पळयतले कितें खरें हॅरेसमेंट जाला कितें आसा तें पयलीं आमी केस रेजिस्टर केली. सर खंयचे पुलीस स्टेशनार केली? मायना कुर्तोरी पुलीस स्टेशन. मायना कुर्तोरी पुलीस स्टेशन केस रेजिस्टर केला. इन्वेस्टिगेशन चालू. सर हे जे इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर आसा हेणी इन्वेस्टिगेशनाक वचपाक जायना अशें कितें आसा? तशें कांय ना. इन्वेस्टिगेशन प्रोसेसाक गेल्लें तें बट तें मागीर प्रायमा बेसी म्हणलां की अशें अशें लावन तेणी सुसायड केली. बट तेजेर पळयता न्हू इन्वेस्टिगेशन कितें आसा तें जातालें. ओके. कितले ऑफेन्स रेजिस्टर ना आमी सद्याक त्या ऑफिसराचेर आनी कोण गेल्ले तेंचे आदर्स म्हूण केला. मुखार पळयतलें खरें कितें जालां तें आमी इन्वेस्टिगेशना टायमाचेर सगळें कळटलें कितें. Bureau Report, Herald TV. Watch on Herald TV.